आज आमी जनजातीय गौरव दिवस हो मनयता. म्हणजे बिरसा मुंडाजी हांची 150वी जयंती आमी मनयता आनी ती आज मडगांव ग्रावंडार मिटींग आसा व्हडली आनी ताज्या खातीर आमी वास्कोसून अरावंड 1000 ते 1500 लोक आमी आज बायक घेवन आयिल्ले आसा. बिरसा मुंडाजी हे कोण आशिल्ले हें म्हाका सांगपाची गरज ना, पूण एका वटेन दिसता खरोखरच सांगपाचीय गरज आसा, कित्याक हे सगळे जे आमचे मोठे लिडर आशिल्ले, हे ट्रायबलाचो एक मोठो लिडर, एक आयकॉनीक लिडर, जाणें आपल्या समाजा खातीर, आपल्या जाती खातीर खूब लढो दिलो. एक धाकटे आपल्या वयार ताणें इतलो मोठो लढो दिलो, ताजे खंय तरी आमी म्हणजे हांव पसून स्वता आमी नकळो आशिल्ले. पूण जेन्ना पसून भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आयलां, हे जे सगळे लिडर्स आमचे आशिल्ले जांची नांवांच नाशिल्ली आनी जे खऱ्या अर्थान देशा खातीर ताणें वावर केल्लो, लढिल्ले, तांचे परत एकदां तांचो गौरव करप, तांचो मान दवरप आनी हें करपा खातीर आज जनजातीय गौरव दिवस म्हणून आज आमी सगळे मनयतात. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सरकाराचें, हे सगळे जे आयकॉनीक लिडर्स आसा हांची वळख आमकां कोणाकूच नाशिल्ली, आमच्या फुडले पिळगेक कोणाकूच नाशिल्ली. ही सगळी वळख करपा खातीर हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा. बिरसा मुंडाजी हे ट्रायबल, एक मोठे ट्रायबल लिडर, एक फ्रिडम फायटर आनी एक रिफॉर्मर आशिल्ले. ताणें जेन्ना ब्रिटिशांचें राज्य आशिल्लें, तांचे अत्याचार म्हणजे ह्या ट्रायबल कम्युनिटीचेर वाडत वताले, तांच्यो जागे हडप करप, नाजाल्यार तांच्या बायलांचेर अत्याचार करप, नाजाल्यार आनी कितें शोशण करप तांचेर, तांचे कडल्यान भरपूर स्लेवरी कशें काम करून घेवप. तेन्ना त्या यंग एजीचेर बिरसा मुंडाजीन ह्या सगळ्या हांकां तांकां राग येवन तांणी तांचे विरुद्ध लढो दिलो आनी एक यंग एजीर तांकां मरण पावलें. ह्या सगळ्यांची याद दवरपा खातीर आज सरकार आज सगळ्यांक आमकां एक संद दिता. आज सगळे तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार 1000 भर हांगा यूथ आसा. त्या युथांक कळपाक जाय हे आमचे बिरसा मुंडाजी आसूं, संगळ्ळा रायण्णाजी आसूं, जाल्यार बाकीचे सगळे लिडर्स आसूं, आज सगळ्यांची वळख आसा आमकां, जांणी आमच्या खातीर रक्त गळयलें, जाणें आमकां फ्रिडम स्ट्रगल मेळोवन दिलो, जाणें आमच्या खातीर भरपूर वावर केलो, हे सगळ्यांची जाणीव जावप हें खूब गरजेचें आसा. त्या खातीर हे सगळे यूथ आज आमी आज मडगांव ह्या मिटिंगेक वतात आनी ताजे व्हडली मिटींग जातली, ताजे बद्दल उलयल्लें गेलें वतलें, ताजे कार्या बद्दल सगळें सांगिल्लें वतलें. आनी त्या खातीर हांव सगळे ह्या युथांचें तर अभिनंदन करतात की हे सगळे यूथ आज आपली संस्कृताय कितें, आपले खरे लिडर्स कोण, आमकां आमकां वावर केल्लो कोण, आमकां आमकां फ्रिडम स्ट्रगल दिल्ले कोण खऱ्या अर्थान. नाल्यार आमी चारूच जाण बोडकां पळयतालीं, ते तांचीच नांवां येतालीं, हे हांच्याच खातीर फ्रिडम स्ट्रगल जाल्लो म्हणून. पूण हे खऱ्या अर्थान झगडपी हे ट्रायबल लिडर, फ्रिडम स्ट्रगल हातूंत मोठो वांटो घेवपी हे लिडर, हांच्या खातीर आज आमी सगळे वास्कोसून, वास्कोसुनूच न्ही, गोंयभरांतल्यान आज तुमी पळयतले 15-20 हजार लोक आज मडगांव SGPDA ग्रावंडार आसतले आनी तांच्या कार्याच्या तांचो गौरव करपा खातीर आमी आज सगळे जमले. म्हाका खूब बरें दिसता.